जल्मला तुझ्या मोगात बाये हांव राखून रावला जर हांव तुझे खातीर जल्मला तुझ्या मोगात बाये हांव राखून रावला तुझ्या काळजाच्या गुणायेन तूं रमलाय तुझ्या एक सूर्य जिविताक प्रकाश म्हटलाय तुझ्या काळजाच्या गुणायेन तूं रमलाय तुझ्या एक सूर्य जिविताक प्रकाश म्हटलाय ये वेगी येतो गोपान तुझ्या राखून आसा वेंगेन तुझ्या ये वेगी येतो गोपान तुझ्या राखून आसा वेंगेन तुझ्या दोगां तरणाटी आपलेंच म्हणलें भगवंत कुटाम आराम करच्याक पयले मॅट करर उपेग करतात तर मोगाचे न्हू काका ताळी जावन हांव नेना पूण देवाचें निर्मण हेंच म्हण वळखता त्या देखून उमजुर्तावन आयलेलें भोव सोबीत कुटाम आसा लासरादो गेलें तांकां हांव मोगान स्वागत करूंक आसा आमचे मदगात मनीस हॅरी आनी मनीस तीन ग्रेसी लासरादो आपल्या कुटुंबादारांक विशेषण आपल्या मोगाच्या पुताक म्हणजे कर्राच्या बेसांत एक वरच्या नवऱ्याक हेन्सेला संगी हांगासर हजर जाल्यान देखून मोगाचे न्हू आमी सुमेस्ता तांकां आमचे मदगात आपोवन हाडटा आसतना कार्याच्या येजमान्याक आनी येजमानीक बोबानेस फेलिक्स आनी प्रिसिल्ला फेर्नांद तुमकां उलो दिता सालाच्या दरवाट्यार उबी आसच्या मानाच्या नव्या सैर्याक कित्याक मानाचें म्हणूंक आशेता हें कुटाम नावर्तीक कुटाम उमजुरांतलें आनी ह्या कुटुंबांत देवास्पण देवबिरान मातने सासेरदोतांचे देणे आसा जाल्ल्यान नावार्थीक कुटाम म्हूण आशेता त्या कुटुंबाक आमी स्वागत करया आमा मदगात पानपड उदका संगे इल्लो ताळयो देवी आमी समजता कम ऑन ऑल ऑफ यू प्लीज पुट योर हँड्स टुगेदर नवऱ्या बाबान एका घडये हांगा बसचें आवय बापायन हांगात बसा उरलीं पोर आमी येणे पुरा बसून दट्टो आनी उनी देव बरो दीस मोगोचे न्हू तुमकां समजतांक मागता भगवंत कुटुंबाचे परबेचे उल्हास पटयता भगी आयताराचे शुभाशय म्हणटा आनी ह्या वर्त्या दिसाचे उल्हास पटयता मिलन दोन काळजाचे एकवट एका कुटुंबाचो आनी तें जाता आयच्या दिसाच्या गणिताचे पयले मॅट उमजूर आनी मडंत्यारा मदें पवित्र काळजां आनी भगवंत कुटुंबा मदें काळजां विणूंक मोना मोना बांदूंक कुटुंबा सांगात हाडूंक देवाचो निर्धार आमी वळखून घेवया त्या देखून लासरादो गेले कुटाम हांगासर आसा तुमकां परत एक फावटी उतरां विणून मोगान स्वागत करता सांगत आस फेर्नांदा गेल्या कुटुंबाच्या नांवी मनाचे येजमान्याक आनी येजमानीक हांगासर मुखार आपयता मनीस फेलिक्स आनी प्रिसिल्ला बाई एक घडी बरोबर रावा हांगा या मुखार रावा तुमी
हें कार्य मोगाचें तांणी उबें केलां तांच्या दुवेच्या मोगान आनी मानान तांच्या दुवेच्या संतोशान आनी संभ्रमान आनी तांच्या कुटुंबांत येवकार मागच्या मोगाळ जावयांच्या अभिमानान देखून कार्याची हक्कदारां ती जावन आसतना 2 ताळयांचो आवाज तांकां सुरवेर दिवंकूच जाय आमी सुमेस्तांनी उल्हास म्हणटा कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा म्हाका हात मेळया बरें म्हाका आनी आतां उलो दिता कार्य सुरू करच्या पयलें डायरी मिल्क चॉकलेट केलां गे तुमी केलां न्ही तांकां आसतना कालें जाता तोंड गोड जाता हाती गोड जातात की त्या चॉकलेट पयलें हातान आपडचें न्ही गे आमी आनी आतां तुमचे हात गोड करा दोगांय जाणां पळया आनी तुमचे गाल गोड करा पळया दोगांय जाणां लागीं वचून 2 घट्ट ताळयो तांकां आमी दिवया आनी ती गोड जाल्यार सगळें कार्य गोडच जाता म्हूण सांगून आतां तुमकां उलो दिता तुमचो जावय थंयसर येवन लोकां जोम्या मदें बसला तसो जागो तो न्हय आज न्हय गी तसो जागो जावन असो मानाचो सोफा त्या देखून तुमी जसो हात धरलो हातांत हात तशें ते 2 मिनटां चलोवन जावया तशें आसा पळया दोगांय जाणां हाताक हात धरून आसा हेन्सेलाक आमचे मदगात आपणान ह्या बसकेर तुमी बसूंक जाय म्हूण उलो दिता सगळ्यांचो ताळयो आवाज येवन सुमेस्ता हरेताक स्वागत करुया ह्या घडये ताच्या जावच्या माय मावा संगी ह्या वेदेक पयर आसा दोगांय जाणां फेलिक्स तट्टू आनी प्रिसिल्ला बाई तुमच्या लागीं उलो आसा तुमच्या जावयांक हांव शीदा बसोंक सांगिना बसकेर तुमी बसया ताका बुजान धरून बसया एक घडी बोल मानाच्या बसकेर हेन्सल बसचें तुमी वय 2 ताळयांचो आवाज परत एक फुटी वळोवन दी आमी सुमेस्ता तांकां बरें आशेता बरें मागता तुमी बसका काण घेया प्रिन्सिया तांकां मोगाचें प्रत्येक जावन बायेक आनी भावाक मस्त मोगाचें तें मदगत आसल्यान तांकां तांचो संतोश व्हरतो म्हूण मानून घेतात तर उलो दिता प्रिन्सियाच्या बाया लागीं आनी भावा लागीं भौजी लागीं सोनिया विवियन आनी प्रितम तुमी व्हंकलेक आपोवन हाडूंक जाय ह्या वेदीचो मान दाखोवंक जाय 2 घट्ट ताळयो दिवया व्हंकलेक आमी स्वागत करया आमा मदगात एवरीबॉडी लेट्स गो Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh eh oh. Just move those left feet, go ahead get crazy. Come on all of you. Show the road, come on. You can do, prove to them you got the moves. I know about you, I feel better when I'm dancing. Yeah, yeah. Come on. Better when I'm dancing. Yeah, yeah. Thank you very much. तुमची एक सांगात फोटो काडयता मम्माचे आनी डाडाचे फोटो काडयले म्हणटा तुमकां बेजाराय जावचें नाका न्ही आमची एक फोटो काड नेल्सन फोटोग्राफी येस देव बरें करूं ते गायकी तुमची बसका काण घेया ह्या सुबीत 2 परांच्या वेळार हांवूं सुराय आनी हांवूं सुराणी म्हणल्यार सुबीत उतरांनी प्रिन्सिया आनी हेन्सल आमा उजिरोपी आसात मोगोचे न्हू तांचो दीस आमचो जावन घेवच्या हे पता दिता गी दी हे फुलां दी या कम ऑन गिव टू देम ये कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा पळय 2 ताळयो दिवया हाका आमी आतां पाटी दियात आतां वचून कोणाक दिवचें म्हळ्यार थंय दी डाडा आनी मम्मात न्ही तांकांय दिया या पुता या तांकांय दिवन दी खुशी जाली न्ही गी शी इज हॅपी केअराक 2 घट्ट ताळयो दिया पळय सुमेस्ता एवरीबॉडी मोगळ हेन्सल आनी प्रिन्सिया हार्टी कंग्रॅच्युलेशन्स तुमी आयच्या दिता नवें मॅट मुखार दवरतात 2023 इसवेचो 11सो दीस तुमच्या सांगतपणाचो पयलो दीस जाता तांतल्यान तातूंत भाग्यवंत कुटुंबाच्या परबे दिसा आमचें कुटुंब तुमी बसूंक येतात देखून उल्हास पटयता कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा व्हंकलेचें नांव न्हवऱ्या गेल्या कुटुंबाचें न्ही सांगिचें न्हवऱ्याचें नांव व्हंकले गेल्या कुटुंबाचें व्हडल्यान सांगिचें म्हाका हांगासर सांगतात गी शॅल वी बिगीन हियर वी गो कोणाचें नांव सांगू सांगलें प्रिन्सियाचें नांव व्हडल्यान सांगा पळया तुमी ओके हेन्सल आनी प्रिन्सिया कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा उल्हास पटयता 2 ताळयांचो घट्ट आवाज तुमी दिवचो तर मोगाचें न्हू तांकां आमी पळोवया बुक्को दिवच्या आदीं हेन्सल व्हंकलेक पळय गे सोबी दिसता म्हण घुंवोवन रावा दोगांय जाणां पयलें आतां स्कॅन म्हणले शब्द आहा पळय डिजिटल युगांतलो व्हडलो शब्द न्ही गे गूगल पे की स्कॅन करीचे बँकाकी स्कॅन करी जायते तुमकांच तुमी स्कॅन करा पळया हेन्सल व्हंकलेक पळय माथ्याच्या केसां तावन पांयांच्या टिप्पा म्हणसर पळय कशी दिसता हेन्सल सोबीत दिसता हेन्सल हांव तुका एक मूला मंत्र सांगता विल यू रिपीट आफ्टर मी आय विल प्रिन्सिया यू लूक गॉर्जियस सुबेतून दिसताय तुज्या जिवितान
Haunsurai, Tunsumujirani. I love you. Hansel, how handsome you are. तुका पळोवन म्हाका मस्त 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 मोग उपजता. तुज्या जिविताच्या हर एक मेटामेटान हांव सांगात दिता आय लव यू टू. होकलेक दोन घट्ट ताळयो देवया. बरें मागया विथ दॅट नॉट हॅन्सल तुजो बुको काण घे हातान. होकलेक पळय. होकलेक पळोवन तुका कसो जाय तसो दिवन तुजो संतोष व्यक्त कर. कम ऑन गो हेड. Ladies and gentlemen, please make some noise for the handsome, dashing, ravishing groom, Hansel Lastrado. Ragi rawa, संतोष पावा, gala gala गया आणि खुशीने मोगा सो किस दिया. Give one beautiful kiss exchange. लगा gala gala. मेरी है चाहत तुझसे ही तो जुड़ी. तशीच रावा एका सेकंडा. म्हाका थोडे भोवटी मनशां आसा लोकांनी आमकां एक फोटो काडूंक सोडून एमसीन खंयचो पाड गेल्लो एमसीक म्हणटात. हांव सोडटां तें दुसऱ्यांनी केल्ल्याक सूख मुजेरी म्हणटात न्ही गी. कोणेंय अपराध केल्यार एकल्यांक घेता जातीक देता खंय. देखून तुमकां मोगाच्या कोणाय की तांकां एक फोर्स दिला रावयला हांवें 30 सेकंड दिता. त्या 30 सेकंडांनी कोणीय फोटो काडूंक जाय जाल्यार मुखार येवन काडा आनी मेक युअर स्टेटस एंड डीपी इन व्हॉट्सअप इंस्टाग्राम वॉट एवर सोशल नेटवर्किंग सायट यू आर युजींग थंय करा. इवन दो इन ट्विटर ऑल्सो. X म्हणटा म्हाका आमी. You're free to take the pic. They are giving a sweet and mesmerizing pose, ladies and gentlemen, to all of you. Thank you. ಸರ್ಕಾರನ ಮುಂಚೆ ಪ್ರಜೆಗಳ ಹಿತವೇ ನನ್ನ ಹಿತ देखून हांवें म्हळें ನಿಮ್ಮ ಹಿತವೇ ನನ್ನ ಹಿತ आनी तुमी पूर्ण अनुमतीन म्हाका बेसांवां दिता. देव बरें करूं. दयाकन बसा तो कांय सांगा. आमच्या मदगत जायते जण सासेरतोत बाप आसात. तातूंत कुटुंबाच्या मोगान आयलेल्या बाप ऑस्टिन फेर्नांडीस तुका मोगान स्वागत म्हणटा. पाद्र्यापाक दोन घट्ट ताळयो दिवया. आमचे संगीत दर म्हयने आयल्या दर म्हयन्याक मोगाचो स्वागत म्हणटा. दोन घट्ट ताळयो आमी दिवया. सांगत आस हांगासर हजर आसा म्हजो मोगाचो पाद्र्या मानादीक बाप जोसेफ डिसोजा कार्मेलीत, बाप जेराल्ड डिसोजा कार्मेलीत. हरेताक मस्त मोगाचे ते जावन आसात. मावळे ते जातात. तर मोगाचे न्हू तांकां आमी मोगान स्वागत करया. बाप जोसेफ आनी बाप जेराल्ड हांकांय आमी सुमयिस्ता. वड्याच्या गुरकारनीक मोगान स्वागत म्हणटा. बाय अनिता फेर्नांद खंय आसाय तूं? अनिता बाई हां ती थंय बसल्या. म्हाका हेणे ते घुमटी गुणोवंक कस जाता. काल राती कुसकाली आयिल्लीशी. अनिता बायक दोन घट्ट ताळयो दिवया आमी सुमयिस्ता. आमी तुमी आयिल्लो शेवट एकच बरें मागाचें बरें आशेचें. वय ही आमची चिंता पूण बरें मागचें आमचें तांव देवान मात्र. देखून मोगाचें न्हू प्रिन्सी आनी एन्सल जिवितान नवें जिवीत सुरवात आशेतना देवाची ससाय मागया. मुदयांचे देवाचो आशिर्वाद मागया. वाड्याच्या गुरकारनीक मुखेलपण घेवंक उलो दिता. हांगासर ह्या जाग आसात तांणी मुखेलपण घेवचें. ह्या कार्याचे मागट्या विधीची सांबाळणी करची. दयाकन आमी समजता. उबे रावया. लेट्स ऑल रायज इनवोक ऑलमायटीज ब्लेसिंग ऑन दिस सेलिब्रेशन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. मोगाच्या न्हू आज दोगां तरणाटी हॅन्सल आनी प्रिन्सिया हांच्या लग्नाचे पयले हंत जावन कराराच्या संभ्रमाक आयतीन जाल्यांत तांचेर आनी तांच्या निर्धाराचेर आमी देवाचो आदार मागया. देव जावन आसा मोग. मोग देवातावन येता. आज ही तरणाटी आपले स्वंत कुशेन लग्न जावंक फुडें सरल्यांत आनी पयले मॅट काडटात. तांणी आज आरंभ करचे लग्न जिविताचे पैन सुफळ जावंक आनी ती बेगीनच लग्नाचो संस्कार स्विकार करूंक फावो जावं दी म्हणून त्याच देवा लागीं मागया आनी गावया आमी गीत देव जावन आसा मोग. Cristaso mogto, cosoto atapso, visroncona saito, mit menas lolo. Cristaso mogto, kaunetavan kusaporya mogta nekelo, moga susanskatane mokanam kadilo. Cristaso mogto, Cristaso mogto, cosoto atapso, visroncona saito, mit menas lo.
देवाच्या बडव्यान बरी एक बरी खबर हाडली पवित्र आत्म्यावर विकर संभाले नेमान बरी कृपे बरेले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही तातून सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू बघेन मरे देवचमय आम्हा बाप्या खाते विनंती कर आता नेमच्या अमरच गळी आपले समयाची साकन तुझ्या शब्द प्रमाणे मुझे ते जा नेमान बरी कृपे बरेले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही तातून सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू बघेन मरे देवचमय आम्हा बाप्या खाते विनंती कर आता नेमच्या अमरच गळी आणि देवसुकुत मनीसलो आणि आमच्या मध्ये जियलो नेमान बरी कृपे बरेले सुमी तुझे संगता स्त्री आम्ही तातून सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू बघेन मरे देवचमय आम्हा बाप्या खाते विनंती कर आता नेमच्या अमरच गळी भगवंती देवचमय आम्हा पास विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसनाक आम्ही फौजांचे खाते मागिया येसू मी हा बड्यान बरी खबर दिले बरवे तुझ्या पुता ख्रिस्ता मनुष्यपण घेतले आम्ही सनसल्या त्याच्या कष्टाने कुरसावरे जीवनपणाचा आनंद आम्ही बेवशे तुझी कृपा आमच्या दसकनाने वोत मन आम्ही मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या स्मरणात आमेन महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या जो साधीत सुद्धा आणि सदा सर्वता महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या जो साधीत सदा सर्वता महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या जो साधीत स्वतः आणि सदा सर्वता देवा गेल्या बडव्या चरकण्या सरकी छादये मका दिला तुझे तबे मुझे मोत स्वाडाय मका राज संभाळ सलय आमेन सा पावलान कुरितकारांक बरयल्ल्या पयलें पद मोग सस्नीक मोग दयाळ मोग मोसोर करिना आपलीच बडाय उलयना हंकारान बराना मोग मोर्यादे विनय सलाना स्वंत आदाय सोदिना रागार जायना अपकार मोनान दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना बगार सर शिकल्ले पळोवन संतोष पावता मोग सगळें सोसून व्हरता सगळें सतमंता सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता मोग कितें सराना प्रावदेचे उलोवणे आखेर जातले विचित्र भासांनी उलोवचे देणे समाप्त जातले जनवायची दिनी नापयस जातली कित्याक आमचे जनवाय आपूण आनी आमचे प्रावादी आपूण पूण संपूर्ण आसा तें आयलेल्या वेळार आपूण आसा तें नाश जातलें हांव भुरगो आसतना भुरग्यां बरी उलयतालो भुरग्यां बरी समजतालो आनी भुरग्यां बरी चिंततालो आतां जाणतो जातस भुरग्यापणाचो संगती हांवें सोन सोडल्यात आतां आमकां आसरांतल्यान दिसता तशें गैरें गैरें दिसता पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतल्या आतां थोडे थोडे मात्र हांव जाणा उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच हांव वळखतलो अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळटात पूण हांचे मदें मोगच श्रेश्ठ देवाचें उतर हें मोगाळ भाव भयणीनो आतां आयकल्लें हें देवाचें उतर आमी आमच्या काळजांत थोडो वेळ आठवया देवाचें उतर जावन आसा आमच्या जिविताचो एक वांटो कित्याक देवाचें उतर जावन आसा आमच्या जिविताचो उजवाड देवाचें उतर आमच्या जिविताक वाड दाखयता देवाचें उतर आमच्या जिविताक प्रेरण दिता देखून आमी एक घडीभर आतां आयकल्लें देवाच्या उतराचो नियाळ आमी करया देव जावन आसा मोग आनी मोगान देवान हो संवसार रचलो आनी मोगान देवान मनशाक रचलो आनी देवाचो मोग कितें म्हणून जाणा जाल्लो सांग पावलो ह्या वाचपांत मोग म्हळ्यार कितें म्हणलें आमकां कळीत करता आमच्या जिवितांत मोगा शिवाय खंयचोच संबंद उरना एक संबंद वाडत जाय तर मोग जावन आसा हाचें थळ केदाळा मोग आसा ते दाळा तो संबंद वाडटा आनी हो संबंद आमकां बऱ्या तरान जियोंक प्रेरण दिता खाजरी जिवीत कुटुंबा जिवीत तशेंच मोगा शिवाय ह्या जिविताक मोल ना ह्या खाजर जिविताच्या कुटुंबा जिविताक मोग जावन आसा थळ आनी आयच्या दिसा प्रिन्सिया आनी हॅन्सल कुटुंबा जिवीत
बांदूंक तांचे मुखले मेट कराराचे संबंध ती करतात आनी मोगान जियोंक ती तयार जातात. मोगान तांकां सांगात हाडलां. मोग जावन आसा तांच्या जिविताचें तळ आनी ह्या मोगान सदांच ती घट उरोवन दी आनी ह्या मोगान ती वाडोवन दी म्हणून ह्या वेळार प्रत्येक तरान तांचे पासत आमी मागया. आमेन. मोगाचनो देव मोगाची सर लग्न सांगवेच्या या तरण्या सोड्यांचो मोग देव संपूर्ण करो म्हण देवा लागीं आमची प्रार्थना उबारया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुजो मोग गुंडायेन समजून तुजे परचेक त्या दैवीक मोगाचो अनुभव जडोवंक आदार दिशे तुजे लागीं मागता हांव. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा आज लग्नाचे करार संभ्रमच्या हॅन्सेल आनी प्रिन्सियाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांणी पवित्र लग्नाचे महत्व समजून तो संस्कार स्वीकार करूंक फावो ती आत्मीक तयाराय करूंक कृपा देमून तुजे लागीं मागता हांव. सर्गींच्या बापा लग्नाचो बेस स्वीकार करूंक तयार करच्या तरण्या जोडयांनी तांच्या लग्न जिविताचें आपोवणें समजून तें स्वीकार करूंक तांकां तूं धैर्य दी म्हूण मागता हांव. सर्गींच्या बापा लग्नाचे सैरिके वरवीं लागीं आयिल्लीं ही कुटुंबां सदांच तुज्या मोगान तीर रावो म्हूण मागता हांव. बापा आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा हांगासर हॅन्सल आनी प्रिन्सियाचें लग्न करार संभ्रमूंक आयिल्ल्यांनी ह्या जोड्याक सदां उत्तेजन दिवन देखीवन क्रिस्तांव कुटुंब बांदून हाडूंक तांकां आदार दिशे मागता हांव. सर्गींच्या बापा प्रिन्सी आनी हॅन्सलाच्या लग्नाच्या बांदांत एकवटून खुशी वेल्या ह्या पासत तुका आमी दिन वाचता. तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी जेजून तुजो मोग केल्लो उतरां वर्तो मोग नियाळून ह्या तरुण सोड्यांनी एकामेकाचो मोग करूंक आनी बेगीन लग्न संस्कारांत एकवटून संतोषपुरीत जिणी जियोंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या मरिफात. आमेन. लग्नाचो करार संभ्रमच्या ह्या तरुण जोड्यांचेर आनी तांच्या मोगाचो गुर्तू जावन तांणी एकामेकाक दिवच्या मुदयांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी जेजून आमचो केल्लो उतरां वर्तो मोग नियाळून ह्या तरुण जोड्यांनी एकामेकाचो मोग करूंक आनी बेगीनच लग्न संस्कारांत एकवटून संतोश भरीत जिणी जियोंक तांकां फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगचनो आमी आतां त्रियेक देवाचे बेसांव सक्कड आमी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तांचेर मागया आनी जे कितें आमच्या काळजा मनांत तांचे विशयांत आमी तोंडांत उसार मागोवंक आशेता. प्रत्येक जावन देवा थावन येवचें सगळें बरें तांकां तें फावो जावन दी म्हूण आशेत आसतना तिनस बोगणां घेवन आमी त्रियेक देवाचे बेसांव तांचेर आमी मागया. सर्व सोम्याचे नांवे आमचो आदार. सोमी तुमचे सोमे आसो आनी सर परिवार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद हॅन्सेल आनी प्रिन्सिया तुमचे देवो आनी तुमचे सोबे सदां आसो. आमेन. घेवन कुटुंबां बेसांव आमचे घाल सोलोच्या कामी देवाचे कुशेकार शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुसे तूं आमकां जाय मागता तुमची सजाय. जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुसे तूं आमकां जाय मागता तुमची सजाय. मोगा
बाळ पुत्र्या सोवे आमकां मोरये आशीर्वाद दे आमकां. देव बरें करूं म्हणटा तेका ह्या जागांक वड्याच्या गुरकारणीक मागण्या विधी संगी तुम्ही सुरवातला पयल्या खातीर प्रिन्सी आनी हॅन्सलांचे खातीर तुम्ही मागला विशेष जावन बगेमन कुटुंबा बरी तांचे कुटाम जावं दी म्हण आशा मगोच्यानो फकत दस्तुरे खातीर मात्र कराराच्या दस्तावेजाचे वासाप तुमचे वजेर दवरून दस्खत घालची एक नियमावळी आसा फोटो खातीर ते मात्र मुंदर उरता कित्याक येदोळ्यो सुचिटी वाचून जाल्यात फाल्यांच्या दिसा रोस आसा परवांच वेगळी काजार आसा जाल्ल्यान आमकां कळीत आसा भगवंत कुटुंबाच्या देव तेंपलान ओमजुरान ती घंटी वाजल्यात पवित्र काळजाच्या मडांत्यारच्या देव तेंपलान ती घंटी वाजल्यात म्हळ्यार 3 चिटी वाचून कळीत केलां की ती नव्या वर्साच्या आरंभार नवें जिवीत आरंभ करतात म्हण. पूण हांगासर मुखार पळयता हांव हांगासर नांव वाचतना दयाकर मुखार येवचें हॉरेथ हॅन्सल ग्लॅन्डन लस्रादो पूत हॅरी सायमन लस्रादो हॅरी दट्टू मुखार येपळे एगडीभर हांगासर येवन उलो दिता आनी ग्रेसी डिसोजा एगडीभर तुमी येवचें. ही आसात हॉरेताक जल्म दिवन वागोवन ह्या पावंडा पावयल्लीं मानाची मोडयलां. 2 ताळयो तांकां आमी दिवया. सांगात सोकलबाई प्रिन्सिया नायना फेर्नांडीस दु फेलिक्स फेर्नांडीस आनी प्रिसिल्ला फेर्नांडीसांची तुमी दोगांय जाणां मुखार येयात. तुमची कश्ट तुमची वावंट तुमची मिनत आनी ताचो प्रतिफळ जावन तुमच्या भुरग्यांचें बरें फालें पळोवं असो हो दीस देवान फावो केला. तांकांय 2 माया मोगाच्यो ताळयो आमच्यो दिवया. सांगातच हांचे मदें तांणी काजाराक एक व्हरतात म्हूण ऑगस्ट म्हयन्याच्या 13 तारखेर बाकी दिसा म्हणजे असमसां फेस्ताच्या 2 दिसां आदीं त्या दिसा तांणी भास दिल्लोली आसा. कराराची दस्तावेजां ती भरती जाल्लोली आसात. पूण हाका साक्ष आसली मनीस चार्ली डिसोजा आनी पाऊल डिसोजा दयाकर मुखार येत आसा जाल्यार मात्र पाऊल मिनेझस आनी चार्ली दोगी जाण मुखार येयात. एक घडीभर त्या कुशीन आनी ह्या कुशीन उबे रावचे तुमी. 2 ताळयो दिवया आमी दोगांय की हॅन्सल आनी प्रिन्सियाक. सांगात उलो दिता दोगी साक्षी बसा व्हंकल न्हवरो उठा थंयसर वचून तुमी बसचें आनी तुमी दस्खत घाल्ल्या बरें करचें. ओट्टो पाऊल दट्टू आनी चार्ल्स दट्टू तिके पळया नेल्सन फोटोग्राफी पळया. ताळयो तांकांय दिवया मोगोचेनो बरें आशेवया. साक्षांनी वचून तुमची बसका काण घेवची ती दस्तावेजां व्हंकल न्हवऱ्याच्या हातीन दिल्या उपरांत. वेल प्रिन्सी एंड हॅन्सल इफ आय कोट यू हॅव रिसीव्ड many certificates in your life tenure till now. Maybe 7th standard, SSLC, PUC, degree or post graduation कसलें परा केलां ताका मेळ्ळ्यात. पण दिस इज सांगात तुमची नांवां उट्ट बरयली दस्तावेजाचे एक मात्र न्हय गी थंय तुजें इंडिविज्युअल आई म्हणलें आसा तूं वी म्हणलें आसा मात न्ही आमचे संगी मिसताल्ल्या मनशाचीं नांवां आसात. देखून हे मोलादीक हो संबंध कुटुंबाचो जाल्ल्यान तुमी ही दस्तावेजां आतां अदल बदल करतात व्हडा संतोशान आमावचेर. देखून उलो दिता प्लीज फेस इच अदर दोगांय जाणां. वेल हॅव अ ब्रॉड स्माइल ऑन युअर फेस. फर्स्ट दोगांय जाणां एक्सचेंज करा ताळयो दिवया आनी नाव शो युअर सर्टिफिकेट्स टू एवरीबडी द डॉक्युमेंट. रिंग्स आर नॉट इम्पॉर्टंट. दिस इज very important in Catholic faith. त्या देखून तुमकां बरें मागता बरें आशेता ह्या दस्तावेजाच्या बळार तुमचें जिवीत लांब काळाचें जावं दी. तुमच्या भुरग्यांच्या तांच्या भुरग्यांच्या देणे तुमकां देव फावो करून म्हूण आशून उल्हास पटयता. दोनी घरच्या वडिलांनी सांबाळची तुमची दस्तावेजां. बिफोर यू कूड डू बेटर यू सी युअर पेरेंट्स द स्ट्रगल दे हॅव टेकन द फॅमिली लायफ दे बिल्ड अप. माऊल्यां तुमकां दिल्या न्हय आनी तांचें जिवीत तुमकां प्रेरण जावं दी म्हूण आशून यू कन्सिडर देम एज अ रोल मॉडल नॉट एनीबॉडी इन दिस वर्ल्ड. तांच्या बेसांवांनी तुमचें जिवीत सुरू करा. रिंग टीचर्स अस कंप्लीटनेस बिकॉज इट डजंट हॅव बिगिनींग अँड एंडींग. तसलें कंप्लीटनेसाचें जिवीत तुमचें आरंभ करून तुमकां उलो दिता. प्रिन्सिया आनी हॅन्सल मोगान एकामेकाक पळया. दोळ्यांक दोळो मेळया. मुदी दिवच्या पयलें बगणां काळजांत आनी मनांत उमाळशी करा. ही मुदी तुमच्या जिविताची पयली मुदी. इट इज द बिगिनींग ऑफ युअर मॅरिटल लायफ. देखून प्रिन्सिया न्हवऱ्याचें बोट धर पळया. कर्राची मुदी पयलें व्हंकलेन दिवची काजराची मुदी पयलें न्हवऱ्यान दिवची. उडास दवरा. बोट इल्लें पोशे गे न्हवऱ्याचें. बोट इल्लें बरें करून पोशे जायत गे. सो बीत कर गेट द फिलिंग्स एंड विथ दॅट फिलींग ताका ती मुदी सोबोंक तूं आयतें आसा. हियर वी गो 3, 2, 1 एवरीबॉडी
Congratulations. Well, Ansel, you felt something, isn't it? इतके मुझे होगा ले तुम्हें, but this मुझे unique जाले नहीं की. And now do the same thing and felicitate your wife with the engagement ring. बरे मागिया तंगा यामी. The world to know I'm happy as can be. Who would believe that? Ladies and gentlemen, I officially declare Princia and Ansel are engaged now. दोन गट्ट ताळी होते व्या आम्ही सुमिस्ता. For that sign, bring your hands closer and closer and show to everyone your engagement ring. दोन्ही कुटुंबादायकन मुखारयात Lasrado family of Umzur and Fernandez family of Madantyar. मुझी बाई गेल्ल्या गांवांक तांव येता म्हणटात तें. उमजूर बायेक मोगासो जाल्लो गांव थंयसर आसल्या चल्या लागीं ताचें लगीन जाल्लें थोड्या वर्सां आदीं आनी प्रिन्सिया ओमजुराक येता आसतना म्हणटालें भाग्यवंत कुटुंबा लागीं म्हजें कुटुंब हांगास तूं रुपीत कर म्हण. आज तशेंच करता मोगाचें न्हू. त्या देखून आमी सुमेस्ता तांकां बरें मागोंक आसा. तुमी दिल्ल्या मोगान तुमी दिल्ल्या सांगातान तांचें जिवीत लासरादो आनी फेर्नांदा गेल्या कुटुंबान रुपीत जाल्ल्या खातीर ती म्हणटात आमच्या कर्रसो संतोश केकातन व्यक्त करता. प्रिन्सिया आणि Hansel मुखार वचा. On the count of 3 you will be making a mark on that cake. Here we go, everybody. 3, 2, 1, start. जायतें गेलां घडोवन काळीज सुमार जाता उतला उगडास जातलो चिंतून. तूं म्हज्या जिविताची राणी जाली, हांव तुज्या जिविताचो राय जालो. म्हज्या कुटाम म्हणल्या सोबीत तारवार तुका हांवें फुडें फुडें येलें. जशें तोंडान 32 दांत आयले की 32 वर्सां संपलीं ह्या म्हयन्याच्या 14 तारखेर. तर मोगा आमी आनिकी तरणी आसां आनिकी सोबायन आसां जाल्यार आमकां भुरग्यांनी दिल्लो मोग म्हणटात. आयचे कार्याची येजमानी आनी येजमान देखून तांकां मुखार आपयता. फेलिक्स आनी प्रिसिला बाय मुखार येयात हांगासर. जिविताची 32 वर्सां सुखदुखाच्या बुशेन सुखदुखाच्या मोडकेंतलें खावन जेवन संतोशान कुटामृता केल्ल्या खातीर 2 ताळयांचो आवाज. 32 years of togetherness. सुरू कर नाका फकत भुरगीं हे सांगात आसा इतकी. $32 years न्ही 32 years ओकलेक आय लव यू म्हणाय मस्त बोटी. पूण आज म्हणूंक जाय प्रिसिला आय लव यू म्हण. प्रिसिला आय लव यू ती पळय मोवां बरी घडली न्ही गी. तुवें म्हणाचे तुवें काल आपयताय गोत्तो ना नांवान आपयताय की ए काले म्हणटाय तूं नवऱ्या कशें आपयताय आले या काले म्हणटाय. ओके नवऱ्या पळय तूं म्हज्या मोगाचो कोंडो आय लव यू म्हूण सांग. आय लव यू. 2 गट्ट ताळयो दिव्यांगी तांकां आमी. तर आतां फेलिक्स दट्टू प्रिसिला बाई मोग तुमचो आनिकी उत्साह पावों दी. नातरांचे तेणे तुमकां फावो जावं दी म्हूण आशेन बरें मागता. दोगांय हातान धरा सुरी आनी कातर ती केक जिविताचो संतोश पसारा. 2 ताळी आसा. कंग्रॅच्युलेशन्स. मोडाभिनंदन करते आचरण आज आमी मागता तुमचेर देवाचे बेसान. मोडाभिनंदन करते आचरण आज आमी मागता तुमचेर देवाचे बेसान. मोगाच्यो जरी तुमच्या काळजांनी उमाळ्या जरी मेळून दर्यो जावन वाळून. पावला ग्लास वाईन आसो संकेत भलायकेचो बरें मागसो बरें आशेवचो. तुमच्या जिवितांत बरें मागोवंक आमी आशेता. बरें लग्नाचें पयन तुमकां मागोवंक आशेता. हर एकले आमी हेंच म्हणटा. फेर्नांदा गेली आनी लासरादो गेली.
पूण तांचे पैकी एका व्यक्तीचो मान तुमी आज ताका गौरवान दिल्लो आसा बरें मागच्या खातीर. थोडीं उतरां ताचे विशयी उलोवंक आशें येता. मडन तेरांताची वस्ती पतीन आनी भुरग्यां संगी काजरी जिविताची 23 वर्सांचो अनुभव आसो हो व्यक्ती तुमकां आनी ताका फरक आशिल्ल्यान तुमचे 32 ताचे 23 वर्सां मात्र ते रिवर्स जाता तितल्यान. पूण ह्या जिवितांत ताणें बरेंच केलां, बरेंपण दिलां आनी तो अनुभव आज तुमच्या जिविताक खंडीत जावन मोलादीक जातलो म्हूण आशेता. जातीन तो एक कृशी कर्ण, माती मोडण, प्रकृतीचो मोग कर्ण, जिवीत कितें म्हूण जाणा जाल्लो व्यक्ती. सांगतच समन्वया कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचो निर्देशक जावन सेवा दिता. सांगतच फिरगजेन गवळीक परिशदेन ती सांदो जावन आसो. भोवमानीस वलेरियन विक्टर सेरा. धाडटा तुका मुखार आपयता. सर्वांचे नांवे बरें मागूंक, बरें आशेव ह्या तरुण जोड्या उल्हास पटोवंक तुका हांव अवकाश करून दिता. मडन चर्चच्या फर्नांडीस कुटुंबांक तशेंच ओमजूरच्या लसरोदला कुटुंबां आनी तांच्या सैऱ्यां देऱ्यांक इश्टां मंत्रांक हांगा जमल्ल्या सर्वांक तुमकां आयचो बरो दनपार मागता. तशेंच भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त आचरसूच्या ह्या संदर्भार बरें फेस्त मागता. मोगाचे न्हू, आज आमी सर्वां प्रिन्सिया आनी हॅन्सल हांच्या लग्न कराराक हांगा जल्मला वाचता. तांच्या लग्न कराराक तशेंच मुखल्या काजरी जिविताक बरें मागच्याक आमी सर्वां तांची साक्षी जावन हांगा जमल्या वाचता. तांकां बरें मागोवंक तुमच्या तर्फेन हांव हांगा उबो आसा. लग्न कराराच्या दिसा बरें मागचें एक ल्हानशें कार्य जाल्यार पुरवां जावच्या काजाराच्या संभ्रमांत आनी चड मापान तांकां बरें मागोवंक आसतलें जाल्यारय आज तांच्या कुटुंबाची दोनूय कुटुंबाची एक मुठवी कळून वळख करून दिवची एक वाजबी म्हूण हांव चिंतां. तर पयल्यान पयलें हांव वळख करून दिवंक आशेतां प्रिन्सियाच्या कुटुंबाच्यांक. माडन चर्चच्या पवित्र काळजाच्या फिरगजींत भगवंत कुटुंबा वाड्यांत उर्ला बैल म्हणल्या कडेन वस्तीकरण आसो श्रीमान फेलिक्स फर्नांडीस तशेंच श्रीमती प्रिसिल्ला फर्नांडीस हांच्या त्या गाजाना भुरग्यां पैकी आयची व्हंकलबाई प्रिन्सिया दुसरें जावन आसा. पयलें सोनिया फर्नांडीस ही ओमजूर फिरगजीच्या विवियाना कडेन लग्न जालां. दयकन उबें रावा. तिसरो जावन आसा प्रिंतम ग्लेन फर्नांडीस. तो आपले मास्टर्स इन आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सी युकेंत आपलें शिकप संपोवन युकेंतच आपलो वावर करून आसा. आनी आयची व्हंकलबाई प्रिन्सिया नैना फर्नांडीस आपलें M.Com शिकप शिकोवन मंगळूरच्या एलोसियस PU कॉलेजींत लेक्चर जावन वावर करून आसा. नवरो हॅन्सेल हाच्या विशयी सांगचें जाल्यार भगवंत कुटुंब पिरगज ओमजूर हांगा वस्तीकरण आसचो श्रीमान हॅरी सैमन लसरादो तशेंच श्रीमती ग्रेसी लसरादो हांच्या दोग जाणां चेरक्या वर्ग्या पैकी आयचो नवरो दुसरो जावन आसा. पयलो हर्षल लसरादो म्युरल पिंटो हिचे कडेन लग्न जावन तांकां चियारा लसरादो म्हणलें एक भुरगें आसा. आनी आयचो नवरो बाब दुबयंत वस्तीकरण आसा. ही हांची मोठवी वळख. म्युरला विशयी 2 शब्द सांगचे जाल्यार प्रिन्सिया विशयी 2 शब्द सांगचे जाल्यार प्रिन्सिया भगवंत कुटुंबा वाड्यांत वस्तीकरण आसलें. वाड्यांत ते क्रियाळ जावन आसलें. प्रत्येक जावन गायन करच्यांत, MC करच्यांत, डान्स करच्यांत आनी वाड्याची खंयचीय कार्यक्रमां जाल्यार ते मुखार. आनी आज तावन आमकां ताचे वाड्यांत
तांचो सहकार आनी तुमकां इल्लो उणो आसतलो जाल्यार उमजूर पिरगजीक तुमच्या कुटुंबांत तसो सहकार भरपूर मेळटलो म्हणून हांव पातयेतां. मोगाच्या न्हू हांवें दोळूस तांची वळख करून दिली. तुमी आयकलां कितलें म्हणून हांव न्हेना जाल्यार ह्या आयच्या दिसा आनी दोडी कुटुंबां विशीं थोड्यो साम्यत्यो कंपॅरिजन करचें जाल्यार म्हाका गुर्तून हें देवाचें निर्मणगी म्हणून हांव पातयेतां. पयल्यान पयलें श्रीमान फेलिक्स आनी प्रसिल्ला हांणी चिंतून ह्या काय तांकां कळना तांच्या दुवांक दोगूय जावय ओमजूर पिरगेजे ताणें धाडल्यात. दुसऱ्यान तांचे फिरगेचो पात्रून भाग्यवंत कुटुंब आनी आमच्या वाड्याचें पात्रून भाग्यवंत कुटुंब आनी आज कोइन्सिडंट म्हणल्यार बरी पवित्र सभा भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त करता आनी आमच्या वाड्यान ताचें आचारान दोनपरां उपरांत आसा. तशें म्हणटना ही ओडीत आसल्या कडेन घडीत आसता म्हणटात तशें जालां कोणा म्हणून हांव चिंतां. देखून सैरीक कशी जाता ते देवान हांव सांगतात देवानंत ते चेडवाक चेडो ह्या चेड्याक चेडो फाव करचें म्हूण सांगून पूण चेडवाच्या घरची वाट दाखयल्ली चेड्याच्या मावळो फादर जोसेफ म्हाका एक दीस भेटतना फोनार उलयलो तुमच्या वाड्यांत फेलिसामाचें घर खंय म्हूण सांगून आमकां एक ड्रायव्हर जावन जाय आसलो गरजेचो जाय आसलो देखून म्हाका ताका भेटूंक वचून म्हाका कळयत नासलें एक्चुअली. हांवें सत्यान आतांची परिस्थिती पळयतना तो कामाक येवच्या बरी ना कित्याक आमचो तो वस्तू बिजी आसा तशें म्हूण सांगून म्हाका गुर्तू नासलें हें पुराय. अचानक एक दीस फादर जोसेफ म्हज्या घरा येयले. म्हजी भलायकी बरी नासली म्हाका पळोवच्या एका निबान म्हणल्यार बरी म्हज्या घरा येयले आनी तवळी तस्सो प्रस्ताव ताणें काडलो म्हाका फेलिसामाच्या घरा वचचें वाट कशी म्हूण सांगून. हांवें सत्यान हांव ती येता तुमकां वाट दाखोवंक म्हूण सांगून अर्द्या वाटे हितून तांकां पायलो हांव फाटीं आयलो. थोडे दिसा उपरांत म्हाका फेलिसा मेळ्ळो पाद्र्या बायिल्लो आमगेर वय हांवें सुद्दां वाट दाखयल्ली म्हळें म्हाका ते धडूनसर गोतूच ना. तो सांगा लागलो पाद्र्या येवन एका घंट्या उपरांत चेड्या केल्या पाटेन जायत म्हणून म्हणली खबर आयली म्हणून म्हाका त्या दाडा समजलें हो इरादो असो म्हूण सांगन. कितेंय जावं देवान एका सासोदरते मुखांतर ही सैरीक एक व्हंकलेच्या घरा वाट दाखयली. तांकां ड्रायव्हर मेळून जावंक पुरो पूण ड्रायव्हराच्या दुवेक तांणी आपल्या कुटुंबाक आपोवन व्हेलें. कितेंय जावं मोगाच्या न्हू आमी 2023 वर्साच्या अखेरेच्या दिसार आसा. तशेंच हॅन्सेल आनी प्रिन्सिया तांच्या अंकारपणाच्या दिसांच्या अखेरेच्या दिसांनी आसात. फाटल्या दिसांनी फाटल्या वर्सांनी आमचेर आनी तांचेर देवान गेल्ल्या सर आशिर्वादांक अर्घां दिता आसतना तांचें मुखलें खाजर जिवीत परवांती सारूंक वेता आसतना आमचें मागणें इतलेंच जावन आसा की देव तांकां पुरतो बरी भलायकी शांत समाधान तांकां फावो करून दी आनी कशें एक मुदी तांकां अंत ना तशेंय तुमच्या मोगाक अंत आसचें नाका. सगळें तुमचें जिवीत एकामेका माया मोगान सारा. देव तुमकां तुमच्या जिविताचेर कुटुंबा जिविताचेर दाराळ आशिर्वादां घालूं म्हूण मागता. तशेंच हर एका कुटुंबाक आमी म्हणटा भाग्यवंत कुटुंब एक आदर्श कुटुंब म्हूण सांगून. तशेंच तुमच्या खाजर जिवितांत तुमच्या कुटुंबाक तें भाग्यवंत कुटुंब एक आदर्श कुटुंब जावन दी. जेजू मरी जुजेचें देख तुमी घेवन तुमचें खाजरी जिवीत तशेंच तुमचें कुटुंब बांदून हाडूंक सर्वेस्पर देव तुमकां आदार बेसांवां घालून दी म्हणून मागून म्हजीं 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. भोमनीस वलेरियन विक्टर सेरान आपली उतरां उलयतना बाब जोसेफाक पळयलें. म्हाका हें बगुल्लें आसा न्हय आतां पाद्र्यापाक मस्त वर्सां जावन वळखता जायत्यांक बऱ्या आवडटेक ताणें पावयलां मोगोचें जायत्यो देवा लागच्यो सैरीक ताणें घडसूनच्यान मात न्ही बरें उसान बरें केल्ल्यान तो साथ आसा. पाद्र्यापाक ताळयो जायच्योच आमच्यो सगळ्यांच्यो. आनी सांगात आस आनी एक खुशी बगुल्ली प्रिन्सिया
तुवें तुज्या नवऱ्याचें नांव मात म्हाका सांगलें आनी कुटुंबाचें नांव सांगलें. पूण हें कुट्टाम सालाच्या दारवाट्यार एंट्री जाता आसतना हांव सर्गस भुंय तळाक आयिल्ल्या बरी संतोश पावलो. कित्याक ह्या कुटुंबा विशयान तो निजायकी हांव अभिमान पावता. आतां न्ही मस्त वर्सांची वळख ह्या कुटुंबाचें म्हाका आसा. बरें कुटाम देवान तुका फावो केलां, बरें कुटाम पवित्र काळजान तुका फावो केला म्हूण आशेवन तुका हांव बरें आशेताना बरें उलयल्ल्या वाली धाडटोक दोन घट्ट ताळयो दिवया. बरें मागया, देव बरें कर. तर मुगोचें न्हू हो वायनाचो ग्लास आमी उबारया. इल्लें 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 बरेंपण आंतलें आमी वळाशें करया. जशें ती जियेवच्या गांवाच्या आलतोडी न्ही पलतोडी नेत्रावती वळटा बरें दिता सगळें मंगळुरा. तशेंच तुमच्या जिवितांत देव बरें करून दी म्हूण आशेवन मोग म्हणली जर सुखाना जावं, कुटां म्हणल्या जिवितांत सोडतोडीचो संतोश तो सदांनीच आसूं. कुटां म्हणल्या जिवीत म्हणल्या पाळ्यान भुरग्यां बाळांचें देणें तुमकां देव दिवं दी म्हूण आशेवन एकाच सुत्रान तुमच्या समोर इस्तांचें नांवें फॉर द हेल्थ अँड वेल्थ अँड हॅपीनेस ऑफ न्यूली एंगेज कपल लेट्स रेज दिस ग्लास अँड विथ वन वॉइस वन चीयर. कम ऑन से 3, 2, 1 cheers and may God bless you. तूं फूल सोबीत व्हरतांतलें, तूं काळीज ह्या मड्यांतरांतलें. तुजे संगी हांव जिवीत बांदता म्हणटा आसतना तुज्या जिवितांत जाय पुरतें हांव दितलो म्हूण प्रथम गुर्चोवन आयच्या दिसा एन्सेल म्हणटा मस्त हांवें हाडलां प्रिन्सिया तुका तें समर्पिता म्हूण. मोगाच्या उनये लागीं ताणें जबाबदारी दिल्ली आसा, आवय लागीं ताणें जबाबदारी दिल्ली आसा. ग्रेसीबाई सांगतास म्युरल कितें पुरो हाडलां पळय नवऱ्यान तें तुमी आतां हाडन होरेताच्या हाती दिवच्या कुलो दिता. सोनिया मम्मी गुलो दिता मुखार येयात. एन्सल बैल्या गांवांत हांव येता आसतना सर्व इवन एअरपोर्टान अर्दो घंटो रावला खंय. सोदीचे कितें सॅटिस्फॅक्शन जायचें म्हण ताका कळना न्ही पयले पोवटी दिवचें. बट वॉट एवर यू चूजन आय प्लीज ऑन दॅट. सगळें ताका दोन घट्ट ताळी दिवया मस्त वस्तू हाडल्या खातीर. वेल म्युरल इट्स युअर टर्न. 1 by 1 ड्रेक आनी नवऱ्याच्या हातान दे. Look at each other, both of you, while giving. Have a huge smile on your face. Come on, please put your hands together. When Hansel is offering all these beautiful things to his very beloved Princia. Second pray. It looks nice thing. He passing म्हणटा आसतना आमी मोगान मांडून खाण घेता म्हूण. थँक्यू. होकाला न्ही नवरो बसा एका घडये आमी ग्रूप फोटो काडयता राव. 1 second. होकाल नवरो बसा. म्युरल यू आर द क्वीन ऑफ दीस फॅमिली. मलगडी राणी न्ही हिंगी आतां मम्मीन म्हणा पयले पोवटी येताना मम्मीन तुटयलें हिंगी म्हण हांव नेना न्ही हिंगी. पूण नाव शी इज गिवन द टास्क दॅट प्रिन्सिया हे सोबीत कापटार न्हेसोवच्याक तुवें उठोवंक जाय. 2 स्टेप मुखारूच रायट हँडाक रायट हँड म्हळ्ळे गालाक गाल लागे प्रिन्सियाक हात दिवन उठय थंयसर. ओके एवरीबॉडी मुखार चीक टू चीक दिया. स्लोली ब्रिंग हर डावन. तुवें आपूण उरचें ड्रेसींग रुमाक वचून. आमकां तुमकां सगळ्यांक कळीत आसली काणी आसा. भुमी वैकुठान देवान आदां ग्रस्त आसतना तो एक सुरत आसलो खंय. ताचे उपरांत एका पाडणे सोंग वसोंक नासलें. त्या देखूनय तो एक सुरत आसलो पूण देवान घालें गेलें ताका निदेंत घालो खंय. आनी हांव तुका निदेंत घालिना तुवें तुज्या डॅडी ओट्टांनी बसोंक जाय म्हणून उलयता. मोगोचें न्हू थोड्याच कडयांनी संभ्रमाचे पिवन स्टार्टर्स आमचे संगी येतात. दयाकन उबे रावया आमी ताचेर देवाचे आशिर्वाद मागया. फादर मुखार आपयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सुम्यांचे केल्लें प्रार्थना आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. जे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो इस्पर्तक राज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्गींच्या बापा ह्या वर्त्या दिसा पासत आमी तुका धन्यवाद दिता. भगवन कुटुंबाचें फेस्त आमी संभ्रमलें आनी ह्या वेळार हॅन्सल आनी प्रिन्सिया
या तांच्या कराराच्या संभ्रमात आमी हांगासर जमल्या आनी तांच्या ह्या कराराच्या संभ्रमाचो वांटो जावन ह्या कुटुंबान तयार केल्ल्या ह्या जेवणाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. हें जेवण सेवन आमी कुडीन तशेंच भलायकेन सदांच वाडोवंक तूं आमकां आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देव बरें करूं. दयाकन बसा. बापानो देव बरें करूं म्हणटा बाप जेराल्ड तुमचो. Coming down, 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 bow down, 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 yeah. Shake it. Amcia sedla gasa piso Taka forza gasa piso Kata moga te ulaso Kata porta oso Moga, moga Como turuga Shena tuga Moga, moga Como turuga Shena tuga La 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 Tace ogle ce n-au bela Dane smiso da gagela Ogle coldo schiven chela De când viso da la Moga, moga Como turuga Shena tuga Moga, moga Como turuga Shena tuga स्वीडल सिंग करता म्हणून खऱ्यान आज मी शेगोसानांतल्यान नाल्यार तुज्या बायेच्या प्रेमाच्या रोसाक आनी काजारा डेफिनेटली तुज्या वरना सिंग करयतो कोणा त्या दिसा न्ही की तूं ताळयो दिव्या स्वीडल पायस अंजलोर तावन हांगासर ते आयल्यान आनी अंजलोरची गावपा शेतान नांव वाडलेलींत थंय खंय गेल्यार रे कोणाच्या घरा गेल्यार रे गायतात न्हय गीत असलें एक देणे अंजलोरांत आसा. स्वीडल थँक यू व्हेरी मच. हॅव अ सिंगल करन्सी वीच बिलोंग्स टू मदरलँड इंडिया. वन करन्सी फॉर वन पर्सन. जायत गे एकल्या कडेन एकच करन्सी. ह्या कुशीन सगळे कडेन आसा की is given a particular number for every currency and that is the identity of that currency. Last 5 digit as it is wasa. Just read out as it is. 87,537. More than 87,000. Whatever you have taken, that is the final currency. Don't dig it again and again and again. 93,000. तुझे 19,336. 19336. Okay. 96,299. 96. 98,857. 98,857. 8,005. सोन्ने मुखार आसा 8,005. आनी कोणी आसात गी ना बाये 7,399. सोन्ने पडला न्ही एक पळय 7. ओके 99,857. 99,000 मुखार या चकी मुखार कोणी ना म्हूण चिंता. एंड विथ युअर परमिशन कॅन आय डिक्लेअर द प्राइस? येस और नो? ओके विथ दॅट नोट आय वुड लाईक टू डिक्लेअर द प्राइस टू मिसेस लीना Krasta. अंतराळ फूल जाता
मोगा तुझे केस ओपताना भुंय तळफळ जाता मोगा तुझी पावलां रोंवताना तूं जोरान हांसताना काळजां दुडटा हातलाना तूं खुशीन बसताना दिसाकी दिसता तारा फेलिक्स दट्टून म्हाका एक उतार म्हणलें गेम उरल्यार ओडणी येवच्या वर्सा म्हणजे 2024 ओला करया म्हणा न्हय गे ओडणे कितें सांग हकाला न्ही नवरो परत आमचे मदगात येतात हॅन्सल आनी प्रिन्सी आमचे मदगात येत आसतना दोळे बंद पळोवया हात बंद ताळयो देवया मोगान तांकां स्वागत करया वेल लेडीज एंड जेंटलमॅन लेट्स वेलकम ब्राइड एंड ग्रूम प्रिंसिया एंड हेंसल वंस अगेन मिस्टर्स एवरीबॉडी अब है ये जिंदगी ये स्टेप का लबड़ा है सांसों में बातों में रोशनी सूरज की बाहों में अब है ये जिंदगी किरणें हैं सांसों में बातों में रोशनी It's always said that men are always right. देखून तुवें रायट आखता सजेदाच्या आनी शी शूड बी ऑलवेज नियर टू युअर हार्ट काळजाक लागसार आसाचे त्या देखून अशें आमी रावूंचे तर आतां हॅन्सल होकाल कशें दिसता यू नीड टू प्रेज हर इन वन वर्ड और वन सेंटेंस मस्त सोबे दिसता I don't have words to praise her. He doesn't have words to praise her because it's an infinity level म्हणटा हांव न्ही दोन घट्ट ताळयो दिवया बरें मागया ग्रेसी बाय तुज्या नांवांत तो ग्रेस आसा न्ही आशिर्वाद आसा आनी असलो आशिर्वादान तुवें तुज्या पुताच्या हातीन दिवंक जाय म्हणून उलो दिता पयलें तांकां तूं सोडटा हांव कितेंय करूंक मागीर गरज पडल्यार मात्र तुज्या मोगाच्या भयणी सोनिया तुका मुखार आपयता हेल्प करूंक आतां नाका लेट देम एन्जॉय द मोस्ट प्रेशियस मोमेंट ओके गो हेड एंड सिंग एकामेकाच्या वेंगेत आमी आयल्या एकामेकाची ऊब आमकां मेळ्ळी एकामेकाचो उस्वास आमी पारकिल्या आनी त्या उस्वासाच्या बळार आनी त्या उबेच्या संगतपणार आमी एकामेकाक इनामां दिलीं मोती आनी कडो गेल्यार खापप मे आड्ड्या गेल्ल्या बरी जाता थंयसर पूण बांदून दितली थँक्यू प्रिन्सिया खुशी जाली गी तुवें न्हवऱ्याक ओडोलेक दिलाय तांकां लारांनी की उरलां पळय गे आतां ह्या घाला कितें कोणाची दिश्ट पड नजो तुज्या न्हवऱ्याक वचून मोगान दे दिलोय गे ओडण्यासून दितो घरा वचून पुसा जायत गे न्हवऱ्यान पाटी दिवचें ताचे दांत कशे फुल्ले पळया के दांत सळाक पडले बरे कंग्रॅच्युलेशन तुमी दिया मोगाचें इल्लो ताळयो मात्र मुखार या 2 गेम्सान दोगांक विजेत जाल्ल्यांक प्रायज दिता डॅन्स हांव मागीर घालता जेवणा वेळार देखून 2 प्रायज हाडल्यार पुरो जायत गे उरले आमी मुखल्या दिसांनी मुंदर उरया हांगासर वल्ली दट्टू मुखार आपयता प्रायज काणयोक आनी सांगात लिना बाय मुखार कंग्रॅच्युलेशन दोगांय ओट्टूक दिया जायत गे 2 ताळयो दिवया तांकां आमी सगळीं दिसता प्लीज पुट युअर हँड्स टुगेदर पळय हांगाय पळय मॅचिंग पळय दोगांयचे शर्ट आनी कपडाचे कलर भाग्यवंत कुटाम कितें आज प्रसन्न जाला म्हणून येत न्ही एवरीवेर देर इज समथींग स्पेशल मुगोचे न्हू मुखलो वंटो आसा फकत 2 कार्य मुखारून उरता मागीर जेवणाक हांव सोडटा ग्रेसी बायेक वाटलें तें पानां पळयतना इल्लें पाटी रावया अमजूरचीच पानां उडास येतात न्ही गी आनी आतां अमजूरच्या पानांत परमोळ दिवची वाल सुशेगार संतोश घेवन तुज्या दुवे बरी प्रिन्सिया घरांत येता
देखील वचून तोच तुम्ही लसरादो गेले आणि फेर्नादो गेले व्यक्त करा दोघी येणे वसा प्रिसिल्ला बाई आणि ग्रेसी बाई पहिले वसा पान पुढे जाताल बदल करा दोन गट्ट ताळयो तांकां दिवया इल्लें पुटलो धरून आता जाल्यार पळया थंय पळया तशें तशें इल्लें कश्ट न्ही गे हांगा रावा दोगांय जाणां भुरग्यांच्या बगल्यान रावा दोगी दादले इल्लें आयका दोगी दादले तुमच्या हातान चेंबू आसा म्हणजे उदक आसा न्ही गे उदक आलनातल्या बरी मोग तुमचो तुम्ही आटापूंक जाय फुडें वचा दोगी जाण फेलिक्स तट्टू आणि हॅरी तट्टू वाव दोन ताळयो दिवया एकटे रावा तुमची चेंबू तुमचें पानपड तुमची पोपळां तुमची दुमटी सगळी फोटो रेव दी आतां तर आमी जाली हो चेंबू सकलो दवरता ही पानपड सकलो दवरता आवय बापूय रावा तें पानपडी सकलो दवरा चेंबू मात्र सोंदी फेलिक्स तट्टू कुलो दिता सगळ्यांक की जेवणाक उदक दिवच्या नवी सेरी रावा थंय सुमेश तांक जेवणाक उदक आयलें नव्या सैऱ्यांक की सुमेशांक जेवणाक उदक आयलें ओमजूरकारांक जेवणाक उदक आयलें पावलें म्हणटात की तर मनाचो गुर्त जावन हांगासर हॅरी तट्टूक तो जेवणास उदक दिवच्या कुलो दिता मुखार ये वचून जेवणाक उदक आनी घेया दोन ताळयां आवाज दिवया ओके वचून बसा होकल बायक मुखार आपयता दोन शब्द उपकार बावडचे उलोवच्या खातीर पयल्यान पयलें हांव धन्या देवाकर घालयतां आयचो दीस आमकां फोव केल्ल्या खातीर उपकार बावडोंक आशयता म्हज्या तशेंच हॅन्सलाच्या डॅडी मामेसो सांगात दिल्ल्या दाट्टूनी बाय बावोजी आनी म्हज्या मोगाच्या भावासो आनी सर कुटुंबादारांचो गुरकान आनी आमकां भलायकी मागल्ल्या वलेरियन अंकलाचो हांगासर जमल्ल्या आनी आमकां बेसांव दिल्ल्या सर पाद्राब आनी सिस्टरांचोय हांव काळजांतावन उपकार बावडटां तशेंच आमच्या उळ्या पालो दिवन मोगान हांगासर आयिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं थँक्यू वन एंड ऑल येस प्रिन्सिया आणि हॅन्सल उलयल्ल्या खातीर आमी तांकां एकटे दोन घट्ट ताळयांचो आवाज दिवया लेट्स हॅव 3 cheers टू द न्यूली एंगेज कपल प्रिन्सिया एंड हॅन्सल हिप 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 DJ Sujay. Please
झुम नम त rum ta dhalam kutak tak da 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 gida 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 jum tak jum jum ta takita ta da ta jum gida gida jum ta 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 num ta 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 rum ta takita ta da gida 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 ta ri ta ta dana ta ta run ta ta dim ta ta da jum ta ta num ta ta rum ta ga dim tak gida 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 dim ta ta gida gida ta jum dim da ta ta jum nam da ta ta jum tam takita dana ta da gida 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 dim ta ta gida gida ta jum dim dak takita jum jum dakita dak jum ta jum jum dakita ta jum gida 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 dum ta ri ta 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 dana ta ri ta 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 gida gida ta ta dana ta ta jum ta ri ta dana ta da gida gida ta ta gida gida ta jum dim da ta ta jum nam dak takita jum ta ta dim tum nam ta ta gida gida di ta dana ta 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 gida gida dana ta ta dana ta ta dim ta ta ri ta ta dana ta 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 di ta dana ta dana ta da gida gida ta ta dim ta gida gida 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 jum ta gida gida ta gida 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 येस वंडरफुल डान्स केला अजून घट्ट ताळयो दिव्या आनी हंगा सांगात म्हजे सांगात येतो ಬೆಳಗ್ಗೆ म्हाका इल्लें इल्लें भरतनाट्य आयकल्लें मात गोत्ता सजा इतकी हांवें स्टेप्स घाल्यात समज आयनले बक्षया म्हणणे पूण ताणें बरें कर शाननांक परत एक पोटें थँक्यू व्हेरी मच जायते कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा त्या नाजूक नयनांनी म्हाका तुली पळयाता काळजा रावले रात्रुपणे तुझे हावाता पिंतूर जावन पिंजरायता सांगा तुजो की म्हाका तुका शिवलायलो राखय नाका आज म्हाका आयक मोगा सोलो सांगा तुजो की म्हाका तुका शिवलायलो राखय नाका आज म्हाका आयक मोगा सोलो सोबाय तुझी ती वर्णूंक जायना मोत ही जाता गो पिशी मोतिक्या सडल्या गो मुगाची नशा तुझे विंजिनी कशी सोबाय तुझी ती वर्णूंक जायना मोत ही जाता गो पिशी मोतिक्या सडल्या गो मुगाची नशा तुझे विंजिनी कशी त्या नाजूक नयनांनी म्हाका तुली पळयाता काळजा रावले रात्रुपणे तुझे हावाता पिंतूर जावन पिंजरायता सांगा दी तू venga di tu सांगा दी तू vengi tu vegianja तुझे खातीर काळीज फुल्लांगो सांगा दी तू मोगा मुजा तुका चिंतून
मन हे धोल्ला गो तू सोबीत फुला हांवें तुजो मोग केला अरे तू गोपन म्हाका ये मोगा मोगा बोलपाची घुसत्री रंगतली वाहा उतरां तोडी उलंदो गाय न्हय तडीर बसया मोगा सावळीची गो मांद्री आसतली तू सोबीत फुला हांवें तुजो मोग केला अरे तू गोपन म्हाका ये मोगा Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. तुझे यार दिल में बजी गिटार देखा तो तुझे यार दिल में बजी जाए सारा जहां बेथल पुरमा सुन ले
चोरिया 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 बेतलपुर माँ सुन ले ओ चोरिया झूमे नगरिया जब जब ये घूमे कमर यार तारी कमर यार तारी कमर बेतलपुर माँ सुन ले ओ चोरिया झूमे नगरिया जब जब ये घूमे कमर यार तारी कमर फॉलो करो ट्विटर पे टैग करो फेसबुक पे तेरे फीड में गूगल को बीट कर दिया एक मिनिट रावय हे स्टेप खंयचे गोतसे कार्मेलिताचे स्टेप आमी संसार सांगात बांदता म्हण न्ही फादर कार्मेलिताचे स्टेप देखून वी आर वेविंग लायक दिस ओके स्टेप फाटल्यान हिस्ट्री आसा शेक योर शोल्डर्स एवरीबॉडी शेक You put your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, so nice. Turn yourself around. One more. That's what it's all about. And the left hand you out. Put your left hand in, you put your left hand out. So nice. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Well, gently push the couple, gently. Do the hokey pokey. One more time. Do the hokey pokey. One more time. Do the hokey pokey. So nice. That's what it's all Felix Andala about. You put your right leg in, you put your right leg out. Out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Left leg. You put your left leg in, you put your left Felix leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Go on. Do the hokey pokey. So nice. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. Well, the sides. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Left side. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. Now let's jump in. You put your wholesale in, you put your wholesale out. Wholesale in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Come on. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. Hansel and Princia, January 4th, preparation. Let's begin the birthday dance now, everybody. Claps.
Line Goa. Leon to gunda bole close. Clap. Look at Kiara. Clap. Wow. To left to right. Once more. DJ Ashwit aga meege odlena आवाज उठाएंगे 3 cheers बनेंगे let's have 3 cheers DJ Ashwit hip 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 Feliz
Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart